कुळे गांवांत फाटल्या 8 वर्सांच्यान रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरीचे इश्यू पेंडींग आसा आनी खंय तरी GSIDCच्या अंडर हे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी बांदपाचें काम हातीन घेतलेलें आनी खंय तरी GSIDCन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक खंय तरी टर्मिनेट केलो. फाटलो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो ताका टर्मिनेट केलो आनी तेचे उपरांत एक नवो टेंडर आउट केलो आनी तो टेंडर जेन्ना आउट जालो तेन्ना गांवच्या लोकां मदीं एक प्रश्न निर्माण जालो की ह्या टेंडरान कितें तरी घोळ आसा. नमस्कार, येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर, तुमी पळयतात प्रायम TV गोवा. जेन्ना GSIDCन एक टेंडर आउट केलो की जे हॉस्पिटल जे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी पेंडींग आसा तेजें काम कंप्लीट करपा खातीर आनी तितून मेन्शन केल्लें की प्लंबींग वर्क्स, फायर फायटींग वर्क्स आनी लिफ्ट, इलेक्ट्रिकल वर्क, सिव्हिल, HVAC हे जे कामां जी आसा ती करपा खातीर एक नवो टेंडर GSIDCन आउट केलो. आनी हो जेन्ना टेंडर आउट जालो तेन्ना स्थानीक जे लोक आसा हांगा गांवचे जे कुळे गांवचे जागृत लोक जे आसा तेंच्यांनी एक प्रश्न निर्माण केलो की जेन्ना तुमी टेंडर आउट करतात जाल्यार तुमचो GSIDCचो जो सर्वेयर आसा तेणे कितें सर्वे केल्या की नवो टेंडर आउट करपाक. की असो एक प्रश्न येयलो की जेन्ना हांगा तुमी टेंडर आउट करता तेन्ना हांगा लिफ्ट जी आसा ती ऑलरेडी बसयल्ली आसा, इलेक्ट्रिकल वर्क जी आसा, वायरींग जी आसा ती ऑलरेडी केल्ली आसा, प्लंबिंगाचे जे नळ बसोवपाचे बेसीन जी गरज आसा ती सगळी ऑलरेडी हांगा बसयल्ली आसा, फायर फायटिंगाचें काम हांगा ऑलरेडी जालां. फक्त उरला ते HVAC म्हणजे AC बीन तितून इन्क्लूड आसा सो ती बसोवपाची उरल्या. बाकीचें काम जें आसा तें ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी ऑलरेडी जाल्ल्या कामाचो परत तुमी टेंडर काडटा की हें काम करपाक आमकां कॉन्ट्रॅक्टर जाय, बिडर जाय म्हणून तुमी परत टेंडर काडटा. हितून एक प्रश्न निर्माण जाता की जाल्ल्या कामाचो टेंडर काडून हे पयशे तुमी कोणाच्या बोल्सान घालपाक सोदता असो प्रश्न जो आसा तो स्थानीक करता. आनी स्थानिकांक ह्या प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक खंय तरी GSIDCन आयज फुडें सरपाची गरज आसा आनी GSIDCचो चेअरमॅन मायकल लोबो हेचेर आन्सर दिवपाची गरज आसा. आनी असो एक प्रश्न निर्माण जाला की हे सगळें करता आसतना खंय तरी 2022तल्यान आयज पर्यंत हें काम पेंडींग उरलें. 2018 हें काम स्टार्ट केल्लें, तेचे उपरांत कोवीड येयलो, कोविडान एक वर्स काम बंद उरलें, तेचे उपरांत काम चालूच मातशें करून काम चालू केलें. आनी आमी जेन्ना काल कॉन्ट्रॅक्टराक कॉल केलो पयलींच्या तेन्ना तेणें सांगलें की आपल्याक पयलींचो एमावंट पेंडींग आसा, तो जर एमावंट आपल्या GSIDC दिता जाल्यार आपूण हे 2 म्हयन्या भितर काम कंप्लीट करून दिता आसलो. आनी तर तेंच्यांनी तशें करिनासतना आपलो खंय तरी टेंडर टर्मिनेट केलो आनी टेंडर टर्मिनेट करून हो नवो टेंडर काडला आनी तितूनच केल्ली कामां इन्क्लूड केली. जे वयल्यान दिसून येता हो खंय तरी टेंडर काडला ते कोणाचे तरी बोल्सान पयशे घालपा खातीर. टेंडरा बद्दल कितें सांगपाक सोदता तूं आतां फ्लोर? पळय, आतां जो फाटलो जो टेंडर काडलेलो पळय 3,70,00,000 तो टेंडराचो हें काम ही लिफ्ट आतां लायट ना जाल्यार तो आमी चालू करून वयर व्हरोन तुका दाखयता आसलो इथेर, कळ्ळें तुका? लिफ्ट ऑलरेडी बसयल्या, आतां लिफ्ट बसोवन परत टेंडर काडप हें कितें? आतां हेच जर तुका काम करपाची इच्छा आसा जाल्यार भायर पेंटींग आसा, बाकीचो स्टाफ आतां येवपाचो, डॉक्टर जाय आमकां, तेजे फुडाकार घेवपाक जाय. कित्याक आमकां होच प्रोसेस मागीर आनी 2 वर्सां लागतले स्टाफांनी हें एक करपा लागून. तुमी आयज फुडाकार घेवपा यो स्टाफाक आनी डॉक्टरा लागून जाल्यार हे गोश्ट ना. होच परत जर तें काम जर तें करपा लागलो जाल्यार कितें हेजेर आमी आवाज करिना म्हणून हें काम चालू आसा काय कशें कितें? तशें ऑलरेडी बसोवन परत टेंडर काडटा म्हणजे कितें म्हणपाक सोदता? तेच आतां पुणेचे आमगे लोक कितें आसा थंडगार, कळ्ळें तुका? थंडगार कोण कांय उलयना म्हणून तेजो कोण तरी हेजो दुरुपयोग करता. हो पयशांचो खेळ हो, कळ्ळें न्हू? हो पयशांचो खेळ ऑलरेडी सगळें हाडून बसयला हांगा, हेजेरूच परत टेंडर कितें म्हणून हें आतां? आनी थोडो तरी कोट्याचो वेव्हार कोट्याचो आनी आमगेलो हो कुळे वाठाराचो आसा, पयशांचो वाठार आसा पूण तो लोकांची बेनिफिटा खातीर न्हू. आतां हें हांव दुसऱ्या हाज्या कडेन मागता
की बेगींतल्या बेगीन आमचें हॉस्पिटल डॉक्टर स्टाफ हे बेगींतल्या बेगीन मेळोवन करून दिवचें. आतां आमचे झॅडपीन येवन सांगून गेला सीएमा कडेन हें आतां सीएमाक खबर आसा काय तें खबर ना, कळ्ळें. आतां सीएमाक खबर नासतना ह्यो फाल्यां आमकां सगळ्यो ह्यो गोश्टी दाखयल्यो पडटल्यो दोतोराक. हॉस्पिटला लागून एक परत टेंडर GSIDCन फ्लोट केल्लो आसा आनी खंय तरी तितून बरयल्लें आसा लिफ्ट आनी फायर सेफ्टीचें काम. पूण पळोवपाक गेल्यार ऑलरेडी तें काम जाल्लें आसा. तुमकां कितें दिसता हितून? कितें दिसता म्हणल्यार आतां ते टेंडर काडणाऱ्यांक पयलीं विचारचें पडटलें की असो कित्याक टेंडर काडला. कारण म्हाज्या तर म्हायती प्रमाणे म्हणजे म्हाका जी नॉलेज आसा तेजे प्रमाणे आफ्टर वर्क केन्ना टेंडर जायना, पूण ऑलरेडी थोडेशें काम उरलां. लिफ्ट एंड बसयल्ली आसा. आतां ते प्रॉपर GSIDC कडल्यान इन्क्वायरी करचें पडटलें की अशें कित्याक तेंच्यांनी टेंडर काडला. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.